कलंगुटान आग लागली आनी लास्ट इयर बी दोन चार वांगडाच जळले. पयर आग लागली तेन्ना तुमी एक अनाउन्समेंट केलें की प्रत्येक समुद्र किनाऱ्यार राज्यान आनी खास करून कलंगूट टू बागा, सिकेरी टू बागा पर्यंत फायर टेंडर म्हणजे धाकटे बॉम्ब दवरपाचे. ते खंय पावले, कितें जालें? कित्याक लास्ट इयर केलें, अजून कांयच जावंक ना. डिस्कशन जाल्लें आहा. हेची फायलूय पुटअप जाल्ली last year. So this year the government should immediately float the tender, कित्याक आमी चीफ मिनिस्टराक परत लेटर केले, reminder, 4x4 wheel drive जी महिंद्रा थाराची गाडी आसता, तितून तो धाकटुलो टँकर, फोमाचो टँकर आसचो आनी quick response team of fire brigade, fire डिपार्टमेंटाची चार जाण सिलिंडर्स घेवन रेडी आसचे. अशे इन्सिडंट चालूच आसता. अशें जावंक जायना की केन्ना तरी उजो लागलो आनी कोण मेलो, ट्युरिस्ट मेलो, ट्युरिस्टाक उजो लागलो आनी इंजर्ड जालो, अशें जावंक जायना. It will send a very wrong message across the world. Goa is a safe tourist destination आनी बिचार, whether it is water sports activity आसतना थंय उजो लावूंक शकता, शॅकाक उजो लागूंक शकता. व्हेकल्स आसता कितक्यो महिंद्राच्यो व्हेकल चलतात थिंगा, गार्बेज कलेक्शनाक येतात. तेजे भायर दृश्टीची लायफ सेव्हिंग गार्ड हे आसता, जीप्स आसता. त्या खातीर फायर टेंडर धाकटुलो 4x4चो बिचार आसची गरज आहा. हांव उलयना की कलंगूट, कांदोलीम, बागानूच आसचो, पूण सगळ्या बिचांचेर आसचो गोंयच्या, as a safety measure, as a safety precaution. हांव ट्युरिझम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे कडेन ही गजाल उलयला. तेणें सांगला, म्हाकाय लेटर कर, I will also write to CM on this matter. So this is very much important. It is a basic necessity which is required. आमी आदी कशें म्हणटाले की toilets, changing room, shower room आनी बाकीचे ह्यो फॅसिलिटी बिचार आसूंकूच जाय. ती this is part of that. Fire tender on the beach is part of that. It is a compulsory, it is important.